हांव ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराकूय मेळ्ळो, ऑनरेबल स्पोर्ट्स मिनिस्टर दिगंबर कामत तांकांय मेळ्ळो आनी आमी जे सामके 100% आमची पंचायत आसूं, आमचे सगळे लोक आसूं, आमी तांच्या वांगडा आसा आनी आमी सांगलेलें की आमकां एक कजिनो नाका म्हणून. त्या हितून सुद्दां आमकां ऑनरेबल मिनिस्टरान सपोर्ट केला, आमच्या सीएमानी सपोर्ट केला आनी फायनली ते ड्रेजिंग बिजींग कांय ना, सगळें बंद केलेलें आसा. आतां तांकां थोड्यांक कितें कशें कितें आनी कितें तांचे विचार आहा ते खबर ना, ते अजून कजिनो येता म्हणीत आसा म्हणून. सो एक्चुअली थंय कजिनो ते ड्रेजिंग आसा ते सुद्दां आमी अल्टिमेटम दिवन तांकां ते सुद्दां मिशन काडलेलें आसा. सो आतां तुमी थंय वचून पळयत जाल्यार थंय कांयच काम ना, मुरींग ना, कांय ना थंय कसलेंच काम चलना. सो आमी सांगलां तशें डेडिकेटेडली पंचायत जावं हांव जावं आनी आमच्या लोकां कडेन आसतले आनी तेंच्यांनी जो उलो मारलेलो आमकां, कितलेशेच फिशरेकार म्हाका मेळोन गेले, जे लोकल फिशरमॅन आमकां मेळोन गेले. त्यात लोकल फिशरमॅना कडेन आमी धाकटे आसा जेन्ना व्हडले जालेले आसा आनी आमकां तांचें दूख खबर आसा. सो ताका लागून हांव तुमकां सांगता की कजिनो थंय येना आनी ऑलरेडी ते मुरींग बिरींग कितें आशिल्लें सगळें बंद केलेलें आसा. सीएमान तुमकां सांगलें की नवो कसिनो तो येवपाचो आशिल्लो तो आतां येवपाचो ना म्हणून. ऑब्वियसली हांव तुका तेन्ना सांगता, तेन्ना म्हाका हांव तुमचे कडेन डिस्कशन करूनच हांव तुमकां सांगता न्ही, तो कजिनो थंय येना म्हणून. सो आतां ही बोट जी हेवटेन हाडली ती आतां परत त्याच जाग्यार वयतली. ते म्हाका खबर ना, ती थंय ती सुद्दां येना जाल्यार आमकां बरी, पण आयली जाल्यार ती पयलीची बोट आसा, वेल एंड गुड. तुमच्या सायडीच्यान येना? आमच्या सायडीच्यान येना. आमी स्टार्टिंगच्यान आमी स्ट्रॉंगली सांगलेलें की आमी ते नव्या बोटीक थंय म्हणजे हें करूंक दिवचे ना, सेकंड बोट थंय येताली ती. सो आमी तेजेरूच स्टँड करता पडटली, आमी थंय कजिनोनी येवपाक दिना. फुडाराकूय येवची ना डेफिनेटली न्ही, जितले पर्यंत आमी आसा तितले पर्यंत येवचीच ना ती. थँक्यू.